नमस्कार. हांव सचिन मयेकर. हालींच एक लायन हेल्पर जो आसा बिचोले इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटा अंडर जो काम करतालो तेजे बुश कटिंगाच्या टायमार खंय काय झाडां कापताले त्या टायमार तेजो जीव गेलो. कितलेशेच प्रश्न आसले आनी आमी सायडीच्यान सगळे न्यूज पळयता जावं आनी कितें खुबशे कडल्यान अशें आयकूंक येयलें की खंय तरी तेका तें सांगूं नासलेलें तें काम वयलें तेणी केलें म्हणून. आनी हो आवाज खंय तरी म्हटल्यार बारीक सामान्य मनशाचो जो जीव गेल्लो तेजेर आवाज एक उठोवंक जाल्लो तो खंयच उठोवंक ना. आयज आमी कितलेशेच कडेन पळयता इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे लायनमॅन आसूं किंवा लायन हेल्पर ते जेन्ना काम करता तेन्ना सामको भयानक परिस्थितीन काम करता अशें आमी पळयलां. तेका लागून त्या जाल्लेल्या इन्सिडेंटाचेर तेका न्याय हो मेळोंक जाय. सो आयज हांवें बिचोले इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान अंडर RTI इन्फॉर्मेशन मागिल्लेलें आसा. कारण कितलेशे डाऊट आसा ते आमच्या मनान जे अजून पर्यंत प्रश्न घोळटाले तेजेर आमकां उत्तरां जाय आसली. लायन ऑपरेटर कोण आसलो जेन्ना 33 kV लायनीच्या सकयल जेन्ना तो हो इन्सिडंट घडटा तेन्ना कोणाची जबाबदारी आसली. पेपर वर्क जे आसता ते केल्लेले काय ना. 33 kV लायन जेन्ना येता तेन्ना ते सबस्टेशन थिवी आसा तेंचे कडल्यान परमिशन घेतलेले काय ना. घेतलेले जाल्यार कोणी घेतलेले आनी हे सगळे घेवन SOP फॉलो केल्लो काय ना. सेफ्टी जे कितें सेफ्टी PPE म्हणटा आमी पर्सनल प्रोटेक्टिव्ह इक्विपमेंट ही तेका दिल्लेली काय ना. जर तेणी कितें तरी कायद्याचे व्हायोलेशन केल्ले जाल्यार त्या टायमार कोणी तेजेर लक्ष दिल्लेले काय ना. ह्यो सगळ्यो गजाली आमच्या मुखार येता आनी ह्या प्रश्नांची उत्तरां आमकां जाय आसली. आनी जो रिस्पॉन्सिबल ऑथॉरिटी आहा तेजेर कितें एक्शन घेतली हें आमकां कळपाक जाय. आनी जर तेणी बेजबाबदार अशें काम केलें अशें तुमी म्हणटात जाल्यार ते करीसर जो रिस्पॉन्सिबल ऑथॉरिटी खंय आसलेलो. आयज आमी बिचोले डिव्हिजन जावं सब डिव्हिजन म्हणटा सेक्शन ऑफिस आसा थंयसर कितलेशेच लायन हेल्पर काम करतना दिसता. तेंच्या बरोबर लायनमॅन आसा काय ना तेंचे सेफ्टीचो प्रश्न आसा. एक कोण मनीस जेन्ना घरांतल्यान भायर सरता तेजी फॅमिली आसता, कोणाचे धाकटे भुरगे आसता, कोणाचे आवय बापूय आसता ते वाट पळयता ते घरा कडेन सेफली पावतले काय ना हे प्रश्नचिन्ह ना. आयज फक्त प्रश्न जो आसा हो मंथन आरोसकर ह्याच भुरग्याचो ना. हेज्या फुडें अशें इन्सिडंट घडोवंक शकता. जी बेजबाबदारीपणां अशी आमकां तरी दिसून येता तितून कितें आहा पड्ड्या फाटल्यान कितें जाल्लेलें हें उघड जावपाक जाय. आमी जर ओगी रावले जाल्यार ह्यो गजाली घडत रावतल्यो. एक 2 वर्सां काय 3 वर्सां पयलीं हांवें अशीच एक गजाल पयलेली समोर की दोळ्या समोर पयलेली की बिचोले वाळशेन असो इन्सिडंट घडलेलो आनी एक मनीस वयर लटकाल्लो आनी तेजो जीव गेल्लो. आनी त्या टायमार खुबशे लोक राजकीय मनीस सुद्दां येवन थंय उलोवन गेले. शेवट कितें जालें परत हे इन्सिडंट रिपीट जायत रावले. पण त्या टायमार थंय जेन्ना हे भाशणां जेन्ना दिताले आनी उलयताले वाळशेन जेन्ना जाल्लेली जी गजाल घडलेली एक पिळगोवच्या मनशाचो जीव गेल्लो त्या टायमार उलोवप चालू आसले खुबशे जाणांचे तेन्ना म्हाका असो राग येयल्लो आनी उलोवंक सोदतालो हांव की हे कितले पर्यंत चलतले. पण तेन्ना खंय तरी हांवें आळो घेतलो फुडें अशें जावचें ना म्हणून. कितले टायम ह्या लायनमॅन किंवा लायन हेल्परांचे जीव वयतले. कोण इंजिनियर थंयसर सायटीचेर आसपाक जाय आसलो आनी आसूंक ना हेजी आमकां फुडें सखोल चवकशी करून हेच्या फाटल्यान आमकां जे कितें रिजल्ट आहा ते सोदून काडून जो न्याय जो कोण जेचो जीव आयज गेल्लो तेका न्याय मेळपाची चड गरज आसा. आनी त्याच बरोबर जे आमचे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान आसलेले लायन हेल्पर आसूं जावं लायनमॅन आसूं जावं वायरमॅन तेंचे कोणूय स्टाफ सकयल्या लेवलाचो स्टाफ जो आसा तो आसूं त्यांच्या जिवा कडेन आमी खेळपाक शकना. आमी खेळपाक शकना म्हटल्यार आमी ओगी रावपाक शकना जेन्ना ह्यो गजाली घडटा त्यो पळोवन. विशय सारको गंभीर आसा. आनी फाटल्याच दिसांनी एक विशय हांवें मांडलेलो एक्सटेन्शन पे एक्सटेन्शन हे ते दीत आसा जाल्यार हो एक्झिक्युटिव्ह इंजिनियर जावं हायर लेवलाचे इंजिनियर आसता हांकां एक्सटेन्शन कशें कितें गावता ही एक्सटेन्शनां बंद जावपाक जाय. डिप्लोमा केल्लेले जावं BE केल्लेले भुरगे बेकार आसात आनी तुमकां परत परत एक्सटेन्शनां कित्याक दिता. एक्सटेन्शनाचेर आनी एक क्वेश्चन मार्क येता तो म्हटल्यार तुमचे कडेन AE जे लायनीन आसा हेजे जे कितें म्हणटात आमी प्रमोशनाचे ते केपेबल ना. तुम्ही तांकांच परत परत वयल्या लेवलाच्या जे इंजिनियर आहात तांकां एक्सटेन्शन कशें दितात.
आयज ह्या विशयाचेर आमी ठाम आसा आनी एक्सटेन्शन परती जर अशा इंजिनियरांक गावात जाल्यार त्याच्या जर परती गावली जाल्यार आमच्या इतलो वायट कोण आसचो ना. आमी युवा पिढी उठतली पेटोवन. देव बरें करूं.